सरपंच आयज तुमचे ते इन्स्पेक्शन झालेले हे पळय उदकाक लागून जे उदक थिंगा साठोवन उरता पळय तर कोण कोण येयलेले सद्याक पयले सांग। आमचो जॉन नजरेचो आसा, निलेश नार्वेकर, आशीष पंच, आमचे बादशाह ऑफिशियल कोण येयल्लो? ऑफिशियल सेक्रेटरी आहा हय आनी ते PWDचे कोण येयलेले? AE आसा आनी PWDचे आहा। तर आतां कितें सोल्युशन कितें काडलां सद्याक तरी? वॉटर लॉगिंग जाता हे आमच्या कोर्टाचें काम चालू आसले पळय तेंच्यांनी लेबर दवरपाक कितें बांदकाम चालू आसता तेंच्यांनी फील केल्लो तेंच्यांनी ते रूम्स बांदलेले अशेंच हय आनी तेंच्यांनी इवन कितें हे पळय केल्ले पळय तेंच्यांनी मागीर आमी लेटर बी हें करून कितें सगळे प्रॉब्लम जाता वॉटर लॉगिंग जाता सो वरसून येताले उदक भरपूर पावस पडलेलो तेन्ना आनी सगळे जळारी बी मॉस्किटो जाता म्हणून आमी तेंगे लेटर केलो पळय इन्स्पेक्शन जालें विथ हेल्थ 2-3 फावटी जालें न्हू तेन्ना केलें तेंकां सांगलें सगळें क्लियर करूं पूण तेंच्यांनी आजून करूंक ना हे कितें मागीर प्रॉब्लम जाता आमच्या हेल्थाकूय फाल्यां डेंगू जाल्ले मलेरिया जावपाक जाता न्हू आतां तेंकां परत आतां सेक्रेटरी सांगला ते मेल करपाक आनी जाता ते बेग्यानच्या बेग्यान हे आमी फूल हो स्ट्रक्चर क्लियर केलो एटलिस्ट हे तरी फुडें वयतले तिंचो थंय सुद्दां तेंच्यांनी बांदलेले आसा तशें दवरले पळय डेब्री तेंची कन्स्ट्रक्शन डेब्री तेंची डेब्रीज आनी कन्स्ट्रक्शन डेब्री अलाव कोणे केलं थिंगा उडोवपाक? कन्स्ट्रक्शन डेब्री उडोवपाक तेंकां अलावड आहा? तेंकां अलावड कोणाक ना एक कन्स्ट्रक्शन डेब्रीज न्हू एक काम रूम बांदलेले ते न्हू रूम बांदले डेब्रीज न्हू ते कन्स्ट्रक्शन डेब्री ते रूम म्हणून उडयल्या ते क्लियर करूंक ना सो आमी पूण आतां तेका हे तूं सांगता पळय ते टेम्पररी सोल्युशन पर्मनंट सोल्युशन कितें तेका हांवें एक तरी अंदाज म्हाका आहा की तेंगा एक नाला कहो बांदपाचो अशें कितें प्रपोजल आसलेलो तेजे पर्मनंट सोल्युशन म्हणल्यार तेंचे फ्रंट सायडीन तो रस्तो रिपेर करपाचो उरलेलो आहा हॉट मिक्सिंग जावपाचो आहा तेणी तो हेज्या प्लॅनिंगाक लागून कोर्टाचे भितरली फेस काबात जाली म्हणटून तो नाल्ला फ्रंट सायडीन पळय जेणे बांदलेलो आहा तो फुडें व्हरून कनेक्ट करपाचो उरला तेंच्या ते हेका लागून वायडनिंगाक लागून तेजें काम उरलां म्हणून तेणें आमकां सांगलेलें सो आतां तेंकां आमी पत्ते हें करता लेटर करूंक लायता की हे फाटलो आहा तो पयलीं क्लियर करून चड उदक हें जाल्लें आहा स्टॅग्नेशन जाल्लें। तुमी आतां कितलेशे टायम तुमी हिंगा इन्स्पेक्शन घेतल्या कोर्टाचो पूण तुमकां रिस्पॉन्स तितलो मेळनाका दिसता कित्याक सांग लास्ट टायम तुमचो होच बोल्लो तुमी हिंगा इन्स्पेक्शन काडलेलें पूण हें कितें कोर्ट इज नॉट टेकिंग GSIDC इज नॉट टेकिंग सिरियसली तुमी तेंकां शोकोज नोटीस धाडल्या? शोकोज बोर्ड हें डेमोलिशन जालें चल्लें न्हू फ्रंट सायडीचे आमी तेका लेटरां केल्ले आनी तेंगा लेटर आमकां गेल्ले आहा तेणी की फ्रंट सायडीचो जो नाल्ला बांदलेलो आहा तो व्हरून फुडें कनेक्ट करतलो फुडलें प्लॅनिंग तेचे हेजेर आहा इन प्रोसेस। जॉन कंप्लेंट तुमी कंप्लेंट केलेली? हय हांवें न्हू कंप्लेंट कलेक्टराक आनी हेल्थ ऑफिसराक केलेली। कलेक्टराक करपाचें एक म्हाजी रिजन कितें हो डिजास्टर मॅनेजमेंटान हें रिलीज करूंक जाय कित्याक हिंगासर जरी तर मॉस्किटो ब्रिडींग जावंक लागलो लार्वा जाले एक मॉस्किटो एज पर स्टॅटिस्टिक्स 3.5 किलोमिटर लिकून ट्रॅवल जाता ड्यू टू द स्पीड ऑफ विंड आनी जरी तर अश्यो मॉस्किटो जर हिंगा ब्रिडींग जाल्यो तश्यो आनी जरी तर त्यो आख्ख्या गांवांक जरी तर गेल्यो जाल्यार आख्ख्या गांवांक मलेरिया डेंगू आनी असले सगळे दुयेंसां जावन लोकांक रिस्क आहा म्हणून कित्याक हेल्थ ऑफिसराक कित्याक बरयलेलें जरी तर आमी एक घरा कडेन एक पट्टेन लिकून उदक आसत हेल्थ ऑफिसर दाखयता पट्टी हें कर आनी कितें आनी नोटिसी काडटा जाल्यार हितून येदें व्हडलें आसतना हेल्थ ऑफिसर कांयच कॉग्निजन्स घेयना हो म्हाजो हेतू आसलो आनी हेका लागून हांवें मेन बरयलेलें कलेक्टराक डिजास्टर मॅनेजमेंट एक्टा प्रमाणे एक्शन घेवपाक आनीक एका हेल्थ ऑफिसराक अंडर पब्लीक हेल्थ एक्ट पूण तेणी हो बाग पास ऑन करपाचो कसो केला आनी WRDक आनी PWDक बरयला म्हाका WRDचो हितून रोल कांयच दिसना कित्याक WRD कितें करता रिसोर्सीस आहा त्यो वॉटर रिसोर्सीस दीस इज नॉट रिसोर्स दीस इज वेस्टेज न्हू दीस हॅज टू पास ऑन आनी दुसरें म्हटल्यार हो डेब्रीज पळय हाडून हो घातला आमकां एक न्हू डंपींग ग्रावंड कसो केल्लो आहा ते जावं ती स्मार्ट सिटीचे जावं हो एक कोर्टाचो प्रोजेक्ट येयलो तुमी डिवेलॉपमेंट करा डिवेलॉपमेंट करता म्हण तुमी गांवच्या लोकांची पाड घालता हें सारकें न्हू पूण आयज GSIDC इन्स्पेक्शनाक कित्याक ना ते आसूंक जाय आसलें GSIDCक तेणी समज पंचायतीन तुमी बरोवंक ना न्हू हांवें तेंकां इन्फॉर्म कांयच करूंक ना माय प्रॉब्लम वॉज ओनली टू रिलीज द वॉटर हय सो अल्टिमेटली हें पळय केलां पळय ते GSIDCनूच केलां न्हू GSIDCन केलें सो दे हॅव टू बी म्हणटूच आय रिक्वेस्ट द पंचायत तुमी आतां लेटर करतले तेंकां? ना हांव आतां पळय आतां हांवें चिंतलां आतां जायती इन्स्पेक्शनां जायतीं जालीं 1 म्हयनो 2 म्हयने रावप पळयता कित्याक हें उदक न्हू वर्साचे 12 म्हयने उरता जरी तर हें एक विदीन टायम फ्रेम 3 मंथ्सांनी जायना न्हू I will give a call to the entire village and I will sit on protest here.
Your 3-month deadline is very long. Because of the rains, पावसाक You लागून. are alleging that it is mosquito breeding and that could be dengue. ना, Then I how can 3 get, I months can came? get. टेम्पररी आता कितें वायड विदीन 15 days आता कितें हे सोडून दिव एक 15 ते एक म्हयन्या भितर आता कितें आमचे कडेन कितलें जाता तितलें करता हांवें JCB आमी घालता आनी खंय जाय ते कितें पायपलायन बीन आसा ते हांगा हे करूंक मेळचें ना थंय आमी मानाय घालता बाकी JCB एटलीस्ट हे फ्लो जावनी फुडें वयता तशें करता पूण कॉस्ट तेंकडे रिकवर करा आतां कशें पयलीं आमी ट्राय करतात मेल करूंक लायता लोकांचे पयशे नाका न्हू मेल करूंक लायता ताका मेल करूंक लायता पळयता मागीर कितें उरलें तितलें आमी फॉलोअप दिता जाच्या कडेन अपॉयंटमेंट घेता आनी तेजेर डिस्कस करता आनी मागीर फुडें सरता पयलीं ताका मेल करता मागीर एप्रोच जाता ताका आनी फुडलो म्हयनो स्टार्ट करता हांव सांगूंक सोदता पळय तें हे सगळें काजान लँड आनी काजान लँड कंस्ट्रक्शन इज नॉट अलाउड आनी गव्हर्मेंटान हे बांदून आमची कॉन्क्रीट बिल्डींग बांदून आमची सगळो एनवायरमेंट काबार केला दुसरो EDC कॉम्प्लेक्स आमचो एक वॉटर लँड EDC कॉम्प्लेक्स बांदला पळय ते मेर्सीची पार्ट ती सगळे वॉटर लँड आनी ते वॉटर लँड थिंगासर ब्लॉक करून मेर्शेन उदक आमी हे बघता आनी नेक्स्ट प्रोजेक्ट बेस्ट आनी कलेक्टर बिल्डींग बाकीचें करूंक सोदता पूण हे सगळे कॉन्क्रीट बिल्डींग येयत जाल्यार आमच्या मेर्शा एक टायमार सामकें बुडोवन वयतले दुसरें हांव सांगूंक सोदता हेणी हे कॉन्क्रीट बिल्डींग बांदला तेजेर JIDCन कसलोच हेजो सिबीचो हे दवरूंक ना वाट दवरूंक ना आमचे एक पय आसले आमची हिंगा वांयगणां चलतालीं आनी ही वांयगणां वोस आसली ते उदक भायर वचपाक आनी हितून म्हणणें आहा उदकाची हे वाट आहा उदक आपणाची लेवल सोदीत वयता पूण ते आतां लेवल ताका क्रॉस जावंक मेळना ते क्रॉस जावंक मेळना उदक हिंगा भरता आनी आतां पावसान हिंगा सगळ्याक उदक येयलेलें Kevin Benazar, बायोडायवर्सिटीचो एक मेंबर हांगा ही आमी इश्यू 2-3 पावट घेतलो आनीक हाज्या विशीं आमी जायते उलयले ही डेप्रीस हाडटा आनी हांगा घातल्या उपरांत भितर उदक ब्लॉक जालां ते पंप करून पासून भायर सोडटा आनी ही उदकाची वाट जी आसा हांगा कान आशिल्ले थिंगा फुडें कान आशिल्लो ते फ्लो जाताले ते बंद जाला हाज्या विशीं PWDक आमी गेले PWD कडेन हायलायट केले पूण लास्ट एटलीस्ट 5 years आमी हेजे फाटल्यान आसले पूण कांय जावंक ना आनी हो इश्यू गेल्या म्हयन्यांनी उदक भरला तेन्ना घेतलेलो आमी पूण आजून पासून कांयच जावंक ना हांगा हुमट्यो आसल्यो तेजे सगळे संडास तिका सगळे करून सेप्टीक टँक तिका भरून वताले आनी हें उदक जें येता पळय तें हायजेनीक न्हू आनी हिंगा मस्किटो ब्रिडींग कितलें जातलें तेन्ना आमी म्हणटात इलेक्शन कुट्टेन उदक दवरल्यार आमकां मस्किटो जातले ते एमटी करूंक जाय म्हणून पूण हांगा इतले हेजे विशीं कोणें केअर घेयना आनी येदो व्हडलो कोर्ट आयला आनी कोर्टाचे कुशीक हें पळोवपाक खूब दूख दिसता ऑथॉरिटीज कोण आसा पळय तांणी दोळे धापल्याशें दिसता आनी पंचायत आनी ज्यो ऑथॉरिटीज रिस्पॉन्सिबल आहा पळय तांणी हेजे विशीं बेगीन करचें म्हणून आमचो उलो बरें करूं